म्हादयच्या आंदोलनाक आमी पुरायेन तेंको दितले. फकत आंदोलनाक तेंको दिवपा मेरेन आमी मर्यादीत रावचे नात जाल्यार दर एका तियात्रांतल्यान गोंयभर जागृताय करतले अशें तियात्र संघटनेच्यो अध्यक्ष आर्मांद कोस्तान सांगलें. फामाद तियात्रिस्ट फ्रांसीस दे तुयेन अमित शाहच्या बेळगांवांतल्या स्टेटमेंटाचो खर उतरांनी निशेध केलो. चल सुशांत बाब, म्हादय म्हणटा ती आमकां सगल्यांक जाय. म्हाका दिसता म्हादयेचेर कोण विरुद्ध आसचो ना. ऑन अ पार्ट ऑफ आमी तियात्रिस्टांनी ऑलरेडी सपोर्ट केला. आमचो फ्रांसीस दे तुयेन पद म्हणलां, थिंगा आशिल्लो सगळें केलां. आनीक सगळे तियात्रिस्ट मुगे भाशेन फुल्ली सपोर्ट करतले म्हादयक. ओ म्हादय मुवमेंट कोण फुडें वता तेका. आतां तियात्र मातशें कमी जालें. इस्टर आसा फूल स्विंग तियात्रांतले. एक तियात्रां म्हाका दिसता एक पूण पद आसतलें ऑन म्हादय. वो म्हादयचेर कितें पार्ट कोण घालतले. आनीक हांव आतां सद्या 2 तियात्रां आहा. म्हजी विनंती आसतली डायरेक्टरांक मातशें कितें म्हादयचेर कितें आमी हाडया न्यू. आतां सद्या आमच्या सारको तातडीन आनी चड कन्सर्न इश्यू गोंयांत चलता म्हटल्यार तो म्हादयचो. आनी दर एक नीज गोंयकार आनी गोंयांत जो कोण दुसरो कोण स्थायीक जाला तांच्यांनी ही म्हादय आमची व्हरता गोंयची आवय त्या म्हादयक राखूंक फुडें सरोंक जाय. नाजाल्यार फुडें आमची फुडली पिळगी आमच्या नांवान रडटली आनी त्रासान पडटली. तांकां पिवंक उदक आसचें ना, जानवरां मरतलीं, झाडां मरतलीं. कित्याक ही म्हादय नदी म्हणटा ती आमकां देवान दिल्ली देणगी. ती कोणाच्यान वळोवंक जायना फोर्सिबली. आनी असलें केन्ना खंयचेंय घडलां तितलेंय बरें देवाच्या मागीर वयसान खास म्हणटात तशी आनी कितें बुट्टे येता आनी कितें प्रॉब्लम क्रिएट जाता. सो आतां सद्या जावं हांव म्हणना फकत MLA आनी मंत्र्यांनीच पूण चड एका गोंयच्या नागरिकान ही म्हादय आमची आवय सांबाळपाक फुडें सरोंक जाय. कित्याक फुडें आमकां आनी कांयच पर्याय आसचो ना. कोणाकूय चड राग येता ताका मायच्या वयल्यान गाळी मारितो. पूण जे कोण मायकूच बाळ्याक घालतात ते नको तिच्या दुदाचो वालो. म्हादय आवयच्या शाकयेचें दूद पियेता. सर्वे करून पयल्यार अर्दे गोंयेलो त्या म्हादय आवयचो गोमटो कातरून सोदता. कर्नाटकाक घेवन दारीचो वाकून तिका सालवार कोत्ता म्हूण सांगून दिल्ली गेल्ले. ते व्हरतो ता म्हादय आवयचे सौदागर. अमित शाहान बेळगांव केल्लें भाशण आयकल्यार ताणें आमकां कळून सोडलें टॉयलेट पेपर.